जेजूक नमस्कार करूया. थोडीं जाणां आमच्यान साश्टांगी पडून जेजूक नमस्कार करूंक जाता. बाकीचीं उबीच रावन जाता त्या प्रमाणे जेजूक आमचें सगळेंच जिवीत ओपून दिवया. आनी हे परी सगळें आमचे भितर चलता तितलें आमच्या चिंतनांनी, आमच्या भावनांनी, आमच्या जिवितांत, आमचे चालींत हें सगळें जेजूच्या हातांत घालया. ताका भेटयलें म्हणटोच तो मोगान सगळें आमचें स्विकारता, कित्याक तो आमचो खरो मोग कोत्ता. आनी हो अणभव आतां घेवन आमचे दोळे जेजूकूच लावन हो वेळ सादतना हें गायन करुया. जेजू, सगळें जें आमी अणभवलां तितलें ह्या वेळार आमच्या काळजांत आमी दवरलेलें आसा, पूण तुकाय तें आमी दिलां. पूण हें सगळें तुका दिवंक आमचे दोळे आतां तुचेर लावन, तुजे दोळे आमचे सदांच आसात. ह्या तुज्या विस्तींत सगळें आमचें तूं नितळ निर्मळ कर. आमचीं काळजां उजवाडाय,
आनी मनांतली चिंतनां तुका ओपून तूं आमकां तांचे सुटावे दी. हे परी तुज्या स्वतांत आमकां सुटका मेळटली. खूब पाटी जी आमची चिंतनां आसात ती आमच्या भावार्थाचेर आदारलेली आसा. पूण कसलो म्हणून भावार्थ तुजे थिरायलोलो वो आमच्याच चिंतनांनी दुसऱ्यांनी वो आमी आयकलां तांचेर आदारून आमचें जिवीत आमी चलयता. हाका लागून आमचें जिवीत आमची भावना कासावीस जावन आमी शांतींत खूब पाटी आसोना. असले अणभव जेजू आमी तुजे सरशी हाडटा. प्रत्येक जाणां आमी हांगसर आसलेली ह्या वेळार भोजवणेंत भाग घेतली. तुमची सगळी चिंतनां भावना ताका हाजीर जावन जेजूच्या ताब्यांत ती करात. घडये सगळे तुमचे लागीं जायना जायत पूण जें तुमकां खाता तीच भावना जेजूशी हाडात. पूण आमचे दोळे ताचेरूच लावन हो वेळ साधतना आमकां सुटका मेळोंक लागतली. ताका पळयतना ती चिंतनां भावना आसतात तातूंत आमी जेजूक एकवटावया. प्रत्येक सुस्कार घेतना जेजून आमी बरोवन येता आनी सगळे आमचे भितर आहा तितलें जेजू सगळें आसा. ते सुस्कार भायर सोडटना सगळे ताच्या ताब्यांत करया. आनी हे परी जेजूच्या नांवान आमकां सुटका मेळोंक लागतली. आमच्या दोळ्यांचेर एक साय आयिल्ली आसता. दुसऱ्यांक तें सगळें दिसता स्पश्टपणी पूण आमकां तें दिसना. कित्याक हे सायेक लागून आमी कुड्डी जालेली आसता, बेरी जालेली आसता आनी आमची चाल तीच आसता जी दुसऱ्यांक मानना. दुसरी पळयतात की ही पातकाची चाल आसा पूण आमकां तें समजना. जेजू ह्या वेळार तूं आमकां सुटका दी. जितली आमी तुका एकवटून ह्या वेळार रावता तितलो तूं आमकां भितरल्यान स्वतंत्र करूंक लागतलो. तुजी शांती आमचे सगळे उदीक आनी उदीक वाडोवंक लागतली. घडयेक आमकां कसले तरी कुडीचें दुयेंस आसा आसत एक वा आनीक त्या दुयेंसान त्या आमच्या सांद्यांनी जेजूक आमी घेतना थंयसर हो एकवट घडोवन येवनी आनी जेजू आमकां थंयसर सुटका दितलो, पिकोवणी दितलो आनी आमकां आपल्या भलायकेन भरून आमकां घोटाय दितलो. तो दीत आसा हो अणभव आमी आतां घेवया.
जेजू आमकां अशें म्हणटा, आयकात, ल्हानग्या मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां बरी चतूर, तरी पारव्यां परी सादीं जायात. जेजूची उतरां आमकां माथ्यो 10व्या स्वरान 16वे ओळीन हें सांगलां तें आमी भितरल्यान आपणावया, पोत्तून तें मनांत आमी रिगोवया. आयकात, ल्हानग्या मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर, तरी पारव्यां परी सादीं जायात. ह्या उतरांचेर आमी आमचें ध्यान मन लावया. म्हणजे कितें? जेजू आमचो गवळी आनी आमी ताची मेंढरां. ल्हानग्या मोदें आमी आसतना आमी जेजू बरोबर रावया. ल्हानगे आमकां फावशीचे नात, कित्याक जेजू आमचे भितर आनी भोंवतणी आसतलोच. ताकाच लागून तो आमची मनां उसवाडा येतलो. आनी कितें म्हणूंक जाय, कितें सांगूंक जाय, कितें करूंक जाय, त्या वेळार तो ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमकां शिकयतलो. आनी हे परी आमी सोरपां परी चतूर जातले. आनी उत्सांबोळ जावची नान, कित्याक तांच्यान आमकां कांयच करूंक जायना. आनी जेजूची उतरां आमी अणभवतल्या, तरी पारव्यां परी सादीं जायात. सगळो गोत जेजूच्या एकवटान आमी सारया. कितें चलता तितल्याकूय आजीर जावन तें जेजूच्या ताब्यांत आमी करीत रावया प्रत्येक सुस्कारांत. आनी पळयात, आमकां गोठाय मेळटलीच. ही जावन आसा जेजूची शिकवण आमकां. ही आमच्या मनांतूच दवरया. जेजूची उतरां, आयकात, ल्हानग्या मोदें मेंढरां कशीं हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर, तरी पारव्यां परी सादीं जायात. ह्या दिसांनी जेजून कितल्याशा जाणांक निवडून जंयसर नाका जाल्लें चलता, देवाचे येवजणे प्रमाणे चलना, भ्रश्टाचार, अनिती, निसर्गाचेर प्रसंग, बलात्कार, हांची सायड कोण घेवंक ना. पूण जाणीन घेतलेली आसा देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान, तांकां हे परी खूब वायट करतात. ह्या दिसांनी आमी असलें खूब आयकलां. जेजू, ह्या तुज्या मुन्यारांक आमी तुजे सुरक्षे हाडटा. आमचो फादर
स्टॅन सामी आनी हेरांक जाका कारणां भायर होनकुणीत घातलेले आसात, तांचे निशेध मारलेलो आसा, तांचे पासत मागता आनी जाणें तांकां भितर उडयल्या तांचेय पासत आमी मागता. तांची मनां उजवाडाय जेजू. ही तुजी उतरां ह्या आमच्या देशांत, आमच्या संवसारांत अदीक आनी अदीक लागू जावनी आनी तुजें राज आमच्या काळजांनी, आमच्या संबंदांनी, आमच्या संवसारांत, देशांनी हें सगळें घडोवन येवनी. सगळीं आमची बाकीचीं देशां आसात तितलीं आमच्या काळजांत आनी मनांत ती जेजूक आतां ओपून दिवया. तांकां सर्गीचो उणो दिलोय. सगळ्या स्वादाचो उंडो तो. मागुया. देवा, एका अजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडून दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन.
Page number 20, A36. Baba आमचो तूं मोकोताय, आमची मोदेर जेजू दाटाय, ओ मोग ओळखून दीन वस्ताकून, आपले जिवीत तुका भेटून, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबात विश्वास मोग उचारता, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, बाबात विश्वास मोग उचारता. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी शुक्रार पाळटा. एकदम म्हत्वाचो हो दीस. कित्याक जी सांतीन मारिया मार्गरेट आलकॉक हिका जेजून विंचून काडली आनी ती जो जेजूच्या काळजाचेर आपली तकली घालून निमाणे जेवणाचेर आसलोलो, तेच भाशेन तिकाय वच मान, वच म्हणून तूं भाग जेजून तिका मार्गरेट मारिया आलकॉकाक दिलो. ती जेन्ना त्या कॉन्वेंटान गेली तेन्ना तिका खूब भोगचें पडलें. कित्याक लागून भोगताली ती? कित्याक जेजू तिका दिश्टी पडटालो. 3 वर्सां जेजून तिका आपलें दर्शन दिलें आनी सगळें तिका सांगलें. कितें सांगलें तिका? पळयात कशे भाशेन लोक म्हजो मोग पत्करिना, स्विकारिना, म्हज्या काळजाक इतलो ती धोको दिता, इतलें वायट म्हजेर उलयतात आनी कोत्तात. म्हाका एकदम दूख दिसता. तर ताणें तिका सांगलें, जे कॉर्पस क्रिस्ती पळय फेस्त आसा ताच्या उपरांत जो शुक्रार येता त्या शुक्रारा दीस म्हज्या काळजाची, भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब तुमी धरूंक जाय. आनी तिणें जेजून तिका सांगलें हें, आनी ती मागीर ते भाशेन सांगूंक लागली. पूण कोणूच आयकोना जाली आनी तिका एकदम नाकारूंक लागले. कोण नाकारूंक लागली? थिंचर पळय दुसऱ्यो सिस्टरी आसल्यो पळय त्यो. आनी जेजून तिका सांगलें, ती तुका खूब वायट कोत्तली, पूण तूं भियेनाकाय, हें सगळें तूं सोंस आनी म्हज्या काळजांत तूं सगळें एकवटून दवर, तांकांय सुटका मेवतली. आनी हे भाशेन घडलें. त्यो सिस्टरी कितें कोत्ताल्यो जाणाय, ती जेन्ना पासार जाताली तेन्ना पवित्र उदक घेवन तिचेर शिंवरायताली, कित्याक तिचे 2 चार आसलेलो म्हणून ती समजताली. पळय कशे भाशेन हें अशें घडोंक जाता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हे मार्गरेट मारिया आलकॉका भाशेन आमच्याय जिवितांत घडये खूब वायट दुसरी म्हणटात आसतलीं, कोत्ता आसतलीं. जेजू आयज आमकां आपल्या वाचपांनी सांगतलो, अशें म्हाका केलां म्हणटा तुमकांय कोत्तेली ती. पूण तुमी भियों नाकात, तुमी त्या वेळार रागात जायनाकात आनी तांकां कितें म्हणूंक करूंक नाकात. पूण तुमी हें सगळें म्हज्या एकवटांत तांकां कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें हांव तुमकां सांगतलो. आनी तांचे पासून तुमी ते भाशेन केलें की ना, तांकां सुटका मेवतली आनी आमकांय खूब बरेंपण फावो जावंक लागतलें. हे भाशेन तर आमी जिवंक ना जाल्यार ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. काळजांतान दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. तूं पातक्यां कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. तकली बागोवन वो आशिर्वादांत आमी घेवया. सोर पुदेदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूचो मोग ओळखूंक आमचें जिणें पावना, आमचें गिन्यान पावना. तुज्या जिविताचे बोरतेन बरोवन आमकां तांक ना, आमकां फावय ना. तरी तूं कोणवेळायचो बाप देखून भाग्योंत मागरीत मारयेक भरपूर मापान दिल्लोय. तो तुजो पवित्र आत्मो आमकांय दी आनी ताचे वरवीं सर्व नाशिल्ली ही ओगळी देणी आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचें काळी जाता नितळ निर्मळ जालेलें आसा. तर जेजूचें उतर आमी आयकून तें आमच्या काळजांत स्विकारया. बागेवून पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, देव आपले कुशे पोरमणे सगळे थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या निर्मणा पोरमणे आमकां जेजू सोवे आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाकांचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर तेवतली पर्जा जावंक ताणें आमकां जुदेवांक आदी फुडें नेमलेली. पूण आतां तुमी जुदेव नोयत्या लोकांन स्वताचो संदेश आयकला म्हणजे सोडवणेची बरी खबर आनी तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणे बासायलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवे आपली म्हूण खुणायल्यात. होच पवित्र आत्मो आमकां दवरलोल्या दायजाचो इसारो. हें दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाची जातल्या आनी हे पोरी ताजे मोहिमेची वाकाणणी कोत्तल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. म्हणुया, जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. बऱ्या मनशानो, सर्वेस्परा मुखार संतोसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाकाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासतात. दात तारांची किन्नोरी दवरून ताका सोड गितां गायात. जबात, जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीट आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पर्जा बागी. असले पर्जेक आपले दायज करून ताणें विचून काडल्या. स्वर्गार तावन सर्वेस्पर नोदल घालता सगळें मनशाकूळ ताज्या मुऱ्यांत आसा. जबाब, जी पर्जा देवान विचून काडल्या ती खरेंच बागी. उद्गार, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू भोंवती खूब गर्दी जाली आनी ओजारांनी लोक एकामेकाक चिरडायतालो. तेन्ना
पयलो आपल्या शिश्यां लागीं उलोवन ताणें म्हणलें, फारिसेवांच्या खमीरा विशीं चोत्रायेन चलात, तें फकत दोंग. आतां धांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय कोळीत जाल्या बगर उरचें ना. तर काळोखांत तुमी सांगलां तें दिसा उजवाडा आयकूंक येतोलें, आनी खाजगी कुडांत फुटफुटून तुमी उलयलां तें पाटासाचेर परगट जातोलें. तुमकां म्हज्या इश्टांक हांव सांगतां, कुडीचो जीव काडटात आनी ताचे मागीर आनीक कांय एक तांचे कडेन घडना, तसल्यांक तुमी भिवू नाकात. पूण तुमी कोणाक भिवचें तें तुमकां सांगता. जीव काडल्या उपरांत एमकोणांत उडोवंक तांक आसा ताका भियेयात. वय, हांव तुमकां सांगतां, तांकां मात भियेयात. 2 पयशांच्या 5 शेरकांक विकतात न्हय, तरी आसतना तातूंतल्या एकल्याची देवाक विसर पडना. तुमचे तकलेचे केंस पर्यान सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच भिवू नाकात, शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक व्हडती. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हणटच जेजू आमकां सांगता, आनी म्हाकाय तें लागू जालेलें आसा की म्हजे केंस कितले आहात ते तो जाणो. म्हणटच जेजू हांगसर म्हण हितून अशी मस्करी कोत्ता. पूण आयज आमी कितें आयकता म्हजे भयणीनो आनी भावनो? कितें आयकलां आनी कितें समजल्यां? पळयात, खूब जमा आसलेलो. जशे भाशेन जेजू ह्या जम्याक उलोवन सगळें सांगतालो, तेच भाशेन तो तांकां जांकां ताणें आपयल्यात तांकां सांगता. पयल्या वाचपान आमी तें आयकलां, कसल्यांक आपयल्यान पळय ती. पूण हांगसर कितें सांगलां ताणें? तुमी म्हजे शिश्य आसात न्हय, तर तुमी चतूर रावात. हे पळय फारिजेव आसात, ते म्हणून तूं बरें मनीस, पूण सगळें तें सारकें करिनात. थोडें करतात, बाकीचें करिनात. कितें करिना? जें देव आमकां कळीत करता, देवाचो पूत आतां येवन तांकां फुडें व्हरोंक सोदता, तें आयकनात. म्हणटच हांगसर तो तांकां शिडकायता, तुमकां हें सगळें कळीत केल्लें आसा, तर तुमी घट रावात. इश्टांक कितें सांगता? वय, तेंच सोत कितें तें स्वता पासत तुमी भियो नाकात, घट रावात. आनी शेरकां पळयात, तीं कांयच न्ही, जनावरां तीं, सुकणीं तीं, पूण देव तांचो इतलो परमोस करता जाल्यार तुमचो कितलो करचो ना? तुमी ताचे इश्ट, तुमकां ताणें इश्ट म्हणून पत्करलेले आसात. भियो नाकात, घट रावात. आनी कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें तुमकां हांव त्या वेळार सांगतलो म्हणून जेजून आमकां आनिकूय सांगलेलें आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमच्या भावांक आनी भयणीक ह्या आमच्या आख्ख्या दिसान आनी आख्ख्या संवसारांत जेन्ना निती पासत उबें रावचें पडटात, आपल्या पासत न्हय, पूण दुसरीं जांकां अनितीन दोत्तात तांचे पासून झगडोंक कोणूच ना. असलो वाद देवाचो जेजू सगळें पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान घडटा तें आमकां पयले वाचपान सांगलां. जेजू क्रिस्ता वरवीं, एफेसकारांक पावलू सांगता, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां देवान वेंचून काडल्या. हें आदी फुडेंच. आनी ताणें वेंचून काडलें कित्याक लागून? कित्याक आमी ताचे मोहिमे पासत जियोच्याक, उतरांनी, कन्यांनी आनी सालींतल्यान. आनी आमकां तर ताणें मारलीं पर्यंत जाल्यार आमी केन्ना भियोंक फावना. आमचें जेन्ना वोदृश येता, वायट येता, तेन्ना आमी जेजूक एकवटून घोटरांक जाय. म्हणजे हो दुसरो मुद्दो मागीर तो मांडटा. तो म्हणटा ताचें सवें आमकां सगळें सोत कळटलें. आनी स्वता पासत आमी झगडोंक लागलें की ना, उबें रावंक लागलें की ना,
आमी मोयपासान हें सगळें दाखयतले हांव जेजू भाशेन, कित्याक जेजून आमकां सुटका सोडवून दिलेली आसा आनी आमी तें सोत मानता. ताका लागून आमचें जिवीत आमी वारूंक भियेना, कित्याक आमचें सगळें तो आसा आनी ताचें जिवीत आमचें सगळें उगडापें जाता. कित्याक तो तेन्ना मेलो खरो, पूण आतांय तो आमचे उदेशी मोत्ता, कित्याक तो जिवंत जेजू, पुनर्जिवन जाल्लो जेजू आमचें सगळें जियेता. आनी आमकां भितरल्यान खूब गोठाय मेळटा, शांती मेळटा आनी आमी जाणो खरी आमी देवाचीं भुरगीं कशीं जियोंक लागता. तशे भाशेन जेजू जियेलो, ताणें आमकां दाखयलां हे भाशेन आमी जिवंक जाय. तर मार्गरेट मेरी आलुकाकाक तेच भाशेन ती एकदम सादी आसलेली, बरी आसलेली, कांय कोणाक वायट करून नासलेली, पूण जेजून तिका दर्शन दिलां म्हणून ही बाकीची म्हणून चिंतूंक लागली की तिका भूत तिचे मदें आयिल्लो आसा, देंवचार आसा, आनी तिचेर मागीर ती उदक शिंवरायताली, पवित्र उदक हे भाशेन कोत्ताली तिका. पूण तिणें आपलें जिवीत जेजू सगळेंच मांडून दवरलें आनी ताका लागून ती जी भक्ती कोत्ताली जेजूच्या काळजाची ती दुसऱ्यांक समजनासलेली. म्हणून कोण आयलो, एका जेजूट पाद्रीक ताणें धाडलो, क्लॉड ला कोलंबियर म्हणून. तो आयलो आनी ताका तें सगळें समजलें आनी ताणें तें फुडें व्हेलें. आनी हे भाशेन हें फेस्त आदी म्हूण न्हय, तूं जॉन युदिसान तें स्टार्ट केल्लें, पूण हिचे वरवीं तें अदीक घडोवन आयलें आनी सगळ्या संवसाराक हें फेस्त म्हूण न्हय तूं समरून येता आतां पुऱ्यान. तर हे म्हजे भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं जाणां देवाचीं भुरगीं, देव आमकां आपयता, देव आमकां सगळें दिता, ताचो पवित्र आत्मा दिवन आमकां फुडें धाडटा. तर जशे भाशेन जेजू सगळें घडलें तेच भाशेन आमचें सगळें घडटलें, पूण त्या वेळार तुमी भियों नाका, आन काड नाकात, पूण गोठायन फुडें पावलां मारात जेजू सगळें. सगळीं जाणां आमच्या हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. सगळीं आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत जेजू आसा. सगळें ताचें सगळें दवरया. ताका चिटकोन रावलें म्हणटच जेजूचें बरेंपण ह्या सगळ्या भागांनी आमकां अणभवूंक मेवतलें. पूण हें भितर आसा तें भितरूच दवरचें न्हय. चिंतना, भावना, चाल सगळीं जेजूच्या ताब्यांत करया. सुस्कार भायर सोडटना भायर काडया. तें कितेंच आमी घेवन येवंक ना, कितेंच आमी घेवन वचचें ना. देवाचें बरेंपण आमचें सगळें सगळोगूत आसा. देवाचें रूप आमचें सगळें आसा. त्या रुपाक आमी एकवटून रावया. आनी हें आमचें वस्तुंगी जायना, पूण जेजूच्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तें घडोवंक शकता. आनी त्या प्रमाणे जिवन आतां आमी सगळ्या संवसारा पासत मागया. हें मागणें आतां एकदम खतखतीत जातलें, कित्याक हें आतां ह्या वेळार आमी आमचे वस्तुंगी जियेना, पूण ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोवन जियेता. म्हणटच सोर पुदीदारा आनी काकलूच देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं प्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. पेज नंबर 33, C13. Santo, sto costanzo, puro me da
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर्प दितात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन भोव मोगाळ बापा, तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दयेन मानून घे. आमचे असोक्तायेक लागून आमी परतून परतून तुका अवमान कोत्ता, तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकळुतीन आमच्या अपराधांचें बोगसोणें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाचा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर देदारान सासणाच्या देवा सोर काल्यान सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोणवळांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक पवित्र सभेक फुटली जोर. सोडवणीचे जोरीन संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरोन तोरी आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्याने साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Mawartaco good porgotuja. Somia Jezu tuże moronami somorom dał. Tuże puno żywot polami porgotał. Tuże jeniam ami odreknał. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दरमेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्यान समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोरमदूत आनी सोरकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुदेदार बापा सोर्व वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक Amen. जेजू आमकां एकवटून आसा आनी देवान आमकां आदी फुडेंच जल्माक येवच्या आदी पुऱ्यांक ताणें आमकां जेजूच्या एकवटान दवरलेली आसा तो केदें व्हडलें बावतिजम घेतल्या उपरांत ताच्या एकवटान आमी सगळीं जाणां जियेता पूण ते भाशेन आमी सगळो जियेत जाल्यार आमकां सगळें बरेंपण मेळटलें आनी जेन्ना आमी जेजूक एकवटून रावता आनी जांची आमी आठवण करता तांकांय बी सगळें बरेंपण फावो जावंकूच जाय तर ह्या वेळार तांकां सगळ्या जाणांक आमच्या काळजांत दवरया जेजूच्या एकवटान ताच्या पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवच आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरून दितांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं सगळ्यांक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक आमेन जेजूक आमी आमच्या काळजांत ठेवूंक हें मागणें म्हणून ताका स्विकारया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोखोत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा तुजे सोरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन Page number 49, D6. Babuja
म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खोशी प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. देवा आमच्या बापा, ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं सैमावडतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. अशें तुज्या पुता जेजू सरशीं आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सवें तूं खरेंच जियेताय म्हणून ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोरपोदितात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 91 F12. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजां, देवा शांती बाय सोडून घरा वेदां. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकदांचें नामी वांटून घेता उंडो सोरो. एकाच जाल्यान आमच्या देवाक खुशालकायेन दिनवास गायलो. भाग्योन फ्रांसीस शेवराक मागणे. भाग्योन फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शेवरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन.